आंबूर सुद्धा देवळाकडे वतना न्हळ आसा व्हाळ आसा थंयच्यान लेफ्ट एक वॉटरफॉलाचेर रस्तो वता थंयच्यान जो घाट आसा तो राणीची बाग तो वयर पर्यंत वता आणि थंय आमचे त्या भागाचे जे धनगर समाजाचे लोक आसले किंवा कुळ्याक म्हणजे मिसेस केपें कॉलेजीन असिस्टंट प्रोफेसर आसा तिचो आजो जो आसा तो शिंगाडी दोनो शिंगाडी तो दूधसागर सोनोळ हांगा रावतालो आणि ताका लागून ते थंय रावताले थंयच्यान हे अशे घाट मार्गांतल्यान वयर वताले आणि थंयच्यान वयल्यान अनमोड थंयच्यान भाग येताले किंवा म्हजो आजो जो बुंदीर रावतालो बुंदीरच्यान कृष्णापूरच्यान भीमगड सायडीन केळीनी म्हणून घाट आसलो अशें तेणी म्हाका सांगलेलें आणि त्या घाटांतल्यान ते खानापूर वयताले आनी खानापूरच्यान भात हाडटाले कित्याक हांगा फक्त नाश्ते लायताले भात लायनासले आणि ह्या सगळ्या घाटांची ह्या सगळ्या वाटेंच्यो किंवा ह्या न्हंयांची नांवां आसात आता बुंदीर हे कित्याक लागून ते बंदर आतां आमी डिस्कशन केलें आनी तुमी जशें म्हटलें तशें म्हाका सुद्दां पयलीं तेच सांगतालें की बंदर तें ट्रेडींग मार्क आसलो आनी ताका एविडन्स असो आसा की म्हादेचो जो खोरो सकयल गांयचे पर्यंत पळयत जाल्यार नौकाधारी आमकां गजलशी पळोवपाक मेळटा नौकाधारी त्याच भागान आसा आनी हांगा बंदर हांगा सगळो ट्रेडींग रूट आसलो म्हजो जो गांव आसा तो इब्राहिमपूर पेडण्या तालुक्यान आनी आंगड म्हजो वाडो आनी थंय सुद्दां बंदर म्हण आसा आनी थंय बंदरा कडेन म्हणजे आमचे पयलींचे जाणटे थंय आमी बाजारांत वयता म्हणटाले आणि थंय जेन्ना हांव बारीक स्कुलान आसतना जेन्ना म्हाका राजूर केरकर म्हण हांवें बेश्टे भोंवताले तेन्ना कितलेशेच फोटोज मेळ्ळे आमी बरोच संदिसाक खुबशे फोटोज दिल्ले तेन्ना की आर्किओलॉजिकल स्टडी कर म्हणून सो हे बंदर आणि ते बंदर तशें खंय ना खंय कनेक्ट जाता कारण हे सगळे ट्रेडिंग रूट आमचे पयलींचे आशिल्ले आणि हे सगळे आता राणीची बाग असो किंवा आंबे घाट असो किंवा केळिनी असो किंवा दिघी घाट असो सांग्यार दिघी घाट सामको महत्वाचो दिघीच्यान वयर गेले की स्वामी गवडा देवी गवडा देवीच्या त्या भागात पडटा आणि आमचे जर पयसाच्या पयलींचे जाल्यार आमची सोयरीगती दांडेली पर्यंत जाताल्यो सगळ्यो म्हणजे म्हज्या आई म्हज्या आजयचे दोन बायल्यो एक बायल दांडेलीची दुसरी बायल वाघेरीची सो दांडेली पर्यंत म्हणजे ते काय असे आड मार्गान वचनासले मदल्यानूच घाट मार्गान वताले सो हे सगळे घाट मार्गाची नांवां आसात म्हणजे बारीक बारीक नांवां खूब आशिल्लीं आय डिड नॉट न्यू हाऊ रेलेवंट दे वर हियर सो आय डिड नॉट रेकॉर्ड देम बट आय रियली दॅट इज द कोर ऑफ दीस कॉन्फरन्स सो आय हॅव दीस सगळी नांवांची वळेरी आसा हांव मागीर लिखीत स्वरुपांत तुमकां सबमीट करता आणि हांवें जशें म्हटलें की वाघेरी मोर्लेगड सोनावळ दुचाकरी सगळे जे हाय टरेन आसा थंय आमचो समाज रावतालो दोन रिजन एक टेबल टॉप प्रिफर करताले बिकॉज टेबल टॉपर कशें आसा की गोरवां आनी हांचे गोठे बांदपाक सोंपें पडटालें आनी चरपाक ग्रेजिंग लँड थंय आसताली म्हणून तें बरें पडटालें म्हणून they were very particular about the hydrological knowledge. They were particular about the pastoral information. They were particular about the terrain and the slope. They never prefer slope. The slope केन्नाच घरा बांदपाक प्रिफर करूंक ना. आता ग्रेजिंग लँडस्केप सामकें महत्वाचें म्हणून दोन आसात एक म्हणल्यार सांगे सत्तरी आनी त्या भागांत जर पळयत जाल्यार आमकां म्हशी चड मेळटा कित्याक चडशे डोंगरार रावताले वेरएज पेडणे बिचोले ह्या सायडीन टेबल टॉप जाल्यार बोकडां चड आसतालीं बिकॉज हांगा दिस इज अ फ्लॅट लँड आनी ह्या सगळे हांचे आमराई वनराई अशी बरीचशी नांवां आसात कोटणीची नांवां आसात वेगवेगळ्या डोंगरांची नांवां आमकां ती म्हजी आई सदांच सांगता आता बंदी रोडे हांवें जे म्हटलें ही जी न्हंय मावाच्या पुण्याचे मातसो वयलो फोटो सो हो जर पळयत जाल्यार हांगाच्यान एक्चुअली ती म्हादय न्हंय सकयल पावता आनी हांगासर भरपूरशे आमकां ते संशोधन करतात मेळपाक शकता ट्रेडिंग रूट आसले ते आनी हांगा कोटणीक खुबशीं नांवां दिल्ली आसात जी आई म्हजी म्हाका सदांच सांगता आमकां सदांच एक खंत आसता दोतोराडे खूब फावटी पयलीं उलयला की लोकोत्सव जाता मागीर शिगमो जाता मागीर ते कार्निवल जाता आनी प्रत्येक ठिकाणी धनगर समाजाच्या गजान थंय परफॉर्म केले जाता आनी सगळे जाण ह्या नृत्याचे फकाणां करतात ज्या पद्दतीन ते मांडवळ जाता ज्या पद्दतीन ते परफॉर्म करतात आनी जी उतरां ते वापरतात म्हणजे बल्ले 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 अशें कितें ते विचित्र करतात आमी जे होर बल्ला चांग बल्ला बलेग हुई त्या प्रत्येक शब्दाचो अर्थ आसा तेतून भितर हिस्ट्री आसा तेतून भितर जॉग्रफी आसा पण आत्तां जे करता ते फकाणां करतात न्ही हे जर तुमी पळयशात तो पाटलो आसूं किंवा थंय जे म्हणजे आमचे कडेन देवूळ किंवा मुर्ती स्वरुपाचे खंयचे ना प्रत्येकाचे देव आसा पण मुर्ती स्वरूप किंवा देवूळ हे आमचे भितर ना आमी निसर्गाकूच देव मानतात आनी सुपारी आसूं किंवा फातर हो आमचो देव आमी जे आमच्या देवारान फातराची पुजा करतात सुपारीची नाल्लाची पुजा करतात पत्वांची पुजा करतात आनी आमचे सगळे जे रिती रिवाज पळयता जाल्यार ताचो उल्लेख आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा आनी हो जो लास्ट फोटो आसा तो म्हजो आजो बुलडे फुड्यान ते दोनी ताचे जे आमी म्हणले ते बायलो सो एकदा तेची एक बरी स्टोरी आसा की बाळपय तो चलत एकदा गेलो आनी सांजो बशिल्ले कडेन
म्हाल्याकडे बशिल्लो तेका शॉक आयली आनी तो कोलॅप्स जालो आनी तो एडमीट केलो हॉस्पिटलान तेका आनी तेका सलायन लायलो रातचो 9 सुमार तो उठलो आनी तेणी सलायन काडले आनी चलत तो 3:30 गोंदयेक पावलो चलत म्हणजे तांकां ते तसले प्रकार खबर नासले आनी आजूच इनफॅक्ट सकाळी हांवें आई कडेन म्हज्या उलयलो ती सांगताली की थंयच्यान तेन्ना की शिगमो दसरो जालो की आफ्टर ऑक्टोबर टील एप्रील वॉट इज दे शुड यूज दे शुड ट्रॅव्हल विथ दॅट कॅटल्स म्हणजे एक वेगळ्या दोंगराचेर वयर वचप एक 3-4 किलोमीटर 3-4 वरां चलत वचप मागीर म्हशी थंय दवरपाच्यो मागीर थंय नाश्तो लावपाचो थंय रावपाचें थंयच्यान परत दूध काडपाचें येवपाचें आनी सांजचें परत वचपाचें सो हे सगळे प्रकार त्या भागांत जाताले आनी त्यो वाटो भयंकर अजुनूय थंय वाटो आसा म्हणजे आपूण फावटी कृष्णापूर वता गोंदीर झाडांनी पेडांनी ह्या भागांत वता ते वाटो अजुनूय आसात तशे म्हणजे आणि हे कॉग्निटिव्ह मॅपिंग समाजाची बरी असल्या कारणान म्हाका पयलीं दिशिल्लें की आय एम एक्चुअली अ गुड इन कॉग्निटिव्ह मॅपिंग I thought because I am interested in geography, I am good in that. But later I realized my DNA itself is in the cognitive mapping. म्हणजे एकदा आम्ही हांगा वताले सोसोगडार वताले आणि सोसोगडार जो आमचो कृष्णापूरचो भुरगो तो वाट चुकलो हांवें ताका सांगलें ना हांव पळयता म्हणून आमकां 2 वरां लेट जालें आनी बरोबर ताका वयर आमी सोसोगडार पावले तो म्हाका कळ्ळें कशें आय सेड आय डिड नॉट आन्सर एट दॅट टायम बट somehow I knew the road and we went up to the Sosogad that entire road and ते वाट तेन्ना नाशिल्ली सो ही कॉग्निटिव्ह मॅपिंग स्किल आसा ती सामकी म्हत्वाची आसा ती प्रॉमिनंटली आमच्या समाजान पळोवपाक मेळटा आनी वेगळे एनवायरमेंटल म्हणजे ह्या कॉन्सेप्ट आसात आतां थंय हे आसा ती माळ लायता आमी माळ आनी थंय रुईचें झाड आसतलें किंवा सुपारी झाड आसतलें किंवा पणोळीचें झाड आसतलें किंवा अशी वेगवेगळी झाडांची वापर थंय जाता आनी पुजन जाता आता ह्या सुद्धा फोटोन पळयत जाल्यार थंय आसा ते 2 फातर आसात आनी फातरांची पुजा करतात ते आमचे खातीर तेच देव तेका कूड म्हणटा कूड म्हणटा ती एक पाटल्यान दवरतात आनी वर्सभर ते सांबाळटात असो भायर काडटात मागीर हांगासर आमी कामो आसा कामाची पुजा करतात त्याच्या हातीन हरयाळी जी आसा सगळे ती तांदुळाचे ते पुडेचे 2 दिसतात ते तांदुळाचे पुडे दिसतात आनी म्हाळाक आमी सप्रोग नांवाचो एक प्रकार आसा ते सगळे करतात सो आमचो समाज आसा तो पर्यावरण आनी जिओग्राफिकल नॉलेज हेच्या सामको व्हेरी वेल कनेक्टेड आसा थोडी जी सरनेम जर आमी पळयत जाल्यार शेळके नांवाचे सरनेमाचे आमचे भरपूर लोक आसा विठ्ठल शेळके आमचो तुमकां खबर आसतली आता शेळकेचे नांव अशें म्हणटात की शेळी वयल्यान येयल्या आता एविडन्स कितें आसा शेळके सरनेमाची फॅमिली शेळ किंवा फिमेल कोण केन्नाच खायना ते खायनात कित्याक ते देव मानतात कित्याक तांकां अशें आसता की शेळी वयल्यान आमचें नांव शेळके अशें पडलां किंवा खरवत